गोंयांत हे प्रकार हालींच्या तेंपार खास करून ह्या फाटल्या 1-2-3 वर्सांत खूप वाडल्या आनी ते चिंता करपा इतले वाडल्या। एका मनशाचेर गोळीबारी जालो। हो गोळीबार कोणें केलो, खंयच्या उद्देशान केला हाचे अजून कांय तपास लागूना। पण येवपी काळांत कितें जावंक शकता हाची एक झलक त्या निमतान आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्या। गँगां ल्हान ल्हान तयार जाल्या, ती गँगां कोणा खातीर तरी काम करता। ही गँगां मारामाऱ्यो करता। फाटीं त्या ह्यो गजाली 90च्या म्हणजे 2000च्या दशकांत जेन्ना रवी नायक मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना रवी नायक हांणी ह्या गुंडगिरीचो किंवा ह्या अंडरवर्ल्डाचो कमर मोडपाचो एक नेटान यत्न केल्लो। पर्यटक हालीं उघडपणान एक आक्रमक जावपाक लागल्या। ताची कारणां अशीं की कडक कारवाय ही जायना। पर्यटकांची आमकां गरज आसा, पूण इतली गरज ना की तातूंतले जे हुल्लडबाज पर्यटक आसा तांकां तांचेर आमची अर्थवेवस्था आमी उबी करतले हे आमी विसरपाक जाय, ते कडेक दवरूंक जाल्यार येवपी काळांत गोंय हें नियंत्रणा भायर वतलें। एका काळान मुंबय अशे तरेन सुरवात जाल्ली, फुडें मुंबयचें कितें जालें सगळ्यांनी पळयलां, पूण शेवटाक पुलिसूच फुडें आयले, पुलिसांनीच ही गँगां सोंपयलीं। नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत आसा। सध्या गोंयांत खुबश्यो गजाली, खुबश्यो घडामोडी सुरू आसा। ह्या सगळ्या घडामोडींनी कांय ज्यो गजाली लोकांच्या खूब बरे तरेन लक्षांत येवपा सारक्यो ज्यो घडपाक लागल्या, तातूंत म्हाका दिसता की गोंयांत गुंडगिरीचे जे प्रकार वाडल्या, गोंयांत मारहाणीचे जे प्रकार वाडल्या, गोंयांत खुनी हल्ले जावपाक लागल्या, गोंयांत बाकीचे जे हुल्लडबाजी जे जावपाक लागल्या ताचें प्रमाण खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडलां। हालींच तुमी सगळ्यांनी आयकलां आसतलें, मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेटींत एका मनशाचेर गोळीबारी जालो। हो गोळीबार कोणें केलो, खंयच्या उद्देशान केला हाचे अजून कांय तपास लागूना। पण येवपी काळांत कितें जावंक शकता हाची एक झलक त्या निमतान आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्या। अर्थात गोंयांत ह्या पयलीं गोळीबार जावना, हल्ले जावना, खुनी हल्ले जावना अशें कांय ना। गोंयांत हे प्रकार हालींच्या तेंपार खास करून ह्या फाटल्या 1-2-3 वर्सांत खूप वाडल्या आनी ते चिंता करपा इतले वाडल्या। गोंय हें शांतताप्रिय लोकांचें ठिकाण। हांगा लोक खूब शांततायेन एकामेकाक सांबाळून एकामेकाक बरें करून हे जगपी लोक। हालीं ह्यो घटना गांवां गांवांनी आनी वाड्या वाड्यांनी खूब जावपाक लागल्या। खास करून अर्बन एरियाज म्हणजे जे शारां आसा, ज्या जाग्यार थोडेशे अर्बन एरियाज आसा, थंय हे प्रकार आनी मोठ्या प्रमाणांत दिसता। हे प्रकार घडपाची खूब कारणां आसा। तातूंत जमनीचे वाद आसा, तातूंत एक्स्टॉर्शनां म्हणजे खंडणी आसा, तातूंत कोणा खातीर तरी कोण कामां करपाक लागले, एजंट तयार जाले खुबशे, जे एजंट लोकांक धमक्यो दिता। गँगां ल्हान ल्हान तयार जाल्या, ती गँगां कोणा खातीर तरी काम करता। ही गँगां मारामाऱ्यो करता। फाटीं पयरूच मुख्यमंत्र्यांनी एक स्टेटमेंट केल्लो की हे जे प्रायवेट जे बाउन्सर्स आसा, जे रेकॉग्नायज ना किंवा जे रजिस्टर्ड ना, अशे बाउन्सर्स बाळगुपी संस्था तांचेर आमी बंदी घालतले म्हणून। हो विशय खरोच चिंता करपा सारको आसा। दिसाचे हे बाउन्सर्स कितें करता हाची चवकशी जावपाक जाय। बाउन्सर म्हणल्यार गुंड न्हय, बाउन्सर म्हणजे सेक्युरिटी। बाउन्सर्स म्हणजे लोकांक सुरक्षा पुरवपी एक एजन्सी अशें म्हणपाक जाता, ज्या एजन्सीक ते काम करता। हालीं ह्या बाउन्सराचें काम फक्त गुंडगिरी करपाचेंच आसा काय कितें? आमी सगळे बाउन्सर्स गुंडगिरी करता अशें म्हणना, पण हे बाउन्सर्स जेन्ना एक फिजिकल एबिलिटी तयार करता स्वता खातीर, जे तांकां प्रोफेशनाक ताची गरज आसता। काही लोक मार्शल आर्ट्स शिकता, काही लोक बॉक्सिंग शिकता, काही लोक एक फिजिकली स्ट्रॉंग जावपाचो यत्न करता आनी मागीर हळूच खंय तरी ते चुकीच्या मार्गाक लागता, गँगांनी सांपडटा आनी हे सगळे प्रकार करपाक लागता। इश्टानो, कांय वर्सां पयलीं आमी पत्रकारिता करता आसतना आमी स्वता पळयल्या ह्यो गजाली। 90च्या म्हणजे 2000च्या दशकांत जेन्ना रवी नायक मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना रवी नायक हांणी ह्या गुंडगिरीचो किंवा ह्या अंडरवर्ल्डाचो कमर मोडपाचो एक नेटान यत्न केल्लो। तांणी पुलिसांक पुराय स्वातंत्र्य दिल्लें की तुमी जाय तशी कारवाई करा, जाय तांकां भितर उडया,
आपूण तुमकां कांय विचारचो ना, सरकार तुमचेर कसलेंच चेपण हाडचें ना, दडपण हाडचें ना. आनी हाचो सगळो हें घेवन पुलीस अधिकाऱ्यांनी, तातूंत संतोबा देसाय आशिल्ले, उमेश गांवकार आशिल्ले, बाकीचे वामन तारी आशिल्ले, आमी खूब पळयल्या, कुडचडकर आशिल्ले, ओम प्रकाश आनी खुबशे जाण, हे अधिकाऱ्यांनी निर्भीडपणान ही गँगां मोडपाचें काम केलें. 91, 92, 93, 94 ह्या काळांत गोंयांत ही गुंडगिरी दिसताली, पूण उपरांत जेन्ना कडक कारवाय जाली, ही गँगां सगळीं मोडलीं आनी सगळीं सोंपलीं. काही तातूंतल्यान काही ज्यो घटना घडटाल्यो तांकांच जेन्ना पुलिसांनी आवळयले, तांच्या लिडरांकच जेन्ना पुलिसांनी अटक केले, तांचेर कारवाय केली, तेन्नाच्यान ही गँगां निदान उघडपणान कांय करनाशिल्ले. भितरल्यान कितें करताले ते पुलिसांक खबर आसा आनी लोकांकूय कांय प्रमाणांत खबर आसा, पूण ते त्रास जावपा इतल्यो गजाली नाशिल्ल्यो. पण आतां ह्या वर्सांनी ही गँगां मोठ्या प्रमाणांत वाडल्या आनी तातूंत भर पडल्या कांय जे रियल इस्टेट एजंट म्हणा, कांय जे जमनीचे वेव्हार करता ते म्हणा, ते सरळ ह्या गँगांक हाता कडेन धरता आनी खंडणी वसूल करपाचे, किंवा एखाद्या मनशाक एखाद्या कडेन जमीन आसा तो जर विकना जाल्यार ताचेर कसो दबाव हाडप, ताका कसो चेपणांत सकयल दवरप आनी ताजे कडल्यान ते वेव्हार करून घेवप, ही कामां हे अशे लोक करपाक लागल्या. पुलिसांक खबर ना अशें म्हणप हें हास्यास्पद जातलें. पुलिसांक सगळें खबर आसता, पूण म्हाका दिसता की पुलिसांक पुराय स्वातंत्र्य परत एकदां दिवपाचें आनी मेळपाची गरज आसा. आमचे विरोधी पक्ष फुडारी फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी हालींच एक स्टेटमेंट केल्लो. तो स्टेटमेंट काही लोकांक तो पॉलिटिकल दिसलो आसतलो. तांणी म्हणलें की जर गोंयची गुंडगिरी परत एकदां मोडून काडपाची जर एक गरज आसा जाल्यार रवी नायक हांचे कडेन गृह खातें दिया म्हणून. रवी नायकाचें नांव ताणें अशा खातीर घेतलें की रवी नायक जेन्ना गृहमंत्री आशिल्ले तेन्ना तांणी खूब बरें काम केल्लें. आजूय तांची खुबशे जाण याद काडटा. रवी नायक हांणी केन्नाच पुलिसांचेर कसलेच तरेचें चेपण त्या टायमार हाडूं नाशिल्लें. हें आमी पत्रकार म्हणून आमकां बरे तरेन आमी पळयलां आनी आमी ताचो अनुभव तेन्ना घेतिल्लो. आयज तशी परिस्थिती आसा काय कितें सगळ्यांनीच विचार करपाची गरज आसा. सरकारानूय म्हाका दिसता फक्त स्टेटमेंट करनासतना, वेगवेगळे विधानां करनासतना एक खंय तरी ठोस कृती करपा खातीर पावलां उखलपाची गरज आसा. आनी पुलिसांक खास करून जे बरे पोलीस अधिकारी आसा, खुबशे पोलीस अधिकारी आसा जांकां प्रामाणीकपणान काम करपाची तांची इच्छा आसता, पण तांकां बरी पोस्टिंगां दिया, तांकां अशा जाग्याचेर नेमा की तांकां काम करपाक वाव आसतलो, तांकां अशा गुंडां विरुद्ध, अशा लोकां विरुद्ध, अशे जे क्रिमिनल लोक आसा तांचे विरुद्ध काम करपाक तांकां एक मोकळीक आसतली. गोंयांत पर्यटक हालीं उघडपणान स्थानिकाचेर हल्ले करपाक लागले. कोण एकटो शिकेरी हांगा गरयतालो आनी थंय ताचेर पर्यटकांनी हल्ले केले. पर्यटक हालीं उघडपणान एक आक्रमक जावपाक लागल्या. ताची कारणां अशीं की कडक कारवाय ही जायना, धरता सोडटा. आनी म्हाका दिसता की पर्यटकांची सुद्दां, पर्यटक आमकां जाय, पर्यटकांची आमकां गरज आसा, पूण इतली गरज ना की तातूंतले जे हुल्लडबाज पर्यटक आसा तांकां तांचेर आमची अर्थवेवस्था आमी उबी करतले हे आमी विसरपाक जाय, ते कडेक दवरपाक जाय. पर्यटक जेन्ना हुल्लडबाजी करता तांचेर कारवाय जावपाक जाय. पर्यटक हे देव न्ही. आमी जेन्ना अतिथी देवो भव म्हणटा तेन्ना तांणी बी तशेंच तेच पद्दतीन तांणी रावपाक जाय. तांणी जर आपले मर्यादा भोगल्यो जाल्यार तांचेर कारवाय करपाची, कडक कारवाय करपाची तयारी ही पुलिसांनी दवरपाक जाय. राजकारण्यांनी तातूंत हस्तक्षेप करपाचें कारण ना. खुबदां आमी अशें पळयता, आयकूंक येता आमकां की एखाद्या कोणाकूय समजा पयशे दुसऱ्या राज्यांतलो एखादो पर्यटक हांगा जेन्ना मस्ती करता आनी पुलीस जेन्ना कारवाय करपाक पळयता तर तो थंयच्यान प्रेशर हाडटा हांगच्या राजकारण्याच्या थ्रू आनी पुलिसांचेर चेपण हाडटा. सो अशा वेळार राजकारण्यांनी भुमिका घेवपाक जाय. ते आमी पळयना, ते पुलीस पळयता. जे कितें आसा ते पुलीस आपलें काम करतले असो हें आसपाक जाय. आनी पुलिसांनी ज्युडिशियसपणान हें आपलें सगळें कर्तव्य पार करपाक जाय. म्हाका दिसता की आयज जर आमी गोंय सांबाळ्ळें ना, आयज जर आमी ही गँगां आनी ही गुंडगिरी
आनी हे खंडणी जर आज आमी थांबयली ना जाल्यार येवपी काळांत गोंय हें नियंत्रणा भायर वतलें। एका काळान मुंबय अशे तरेन सुरवात जाल्ली, फुडें मुंबयचें कितें जालें सगळ्यांनी पळयलां, पूण शेवटाक पुलीसच फुडें आयले, पुलिसांनीच ही गँगां सोंपयलीं, काही मोठ्या प्रमाणात नियंत्रण हाडलें आनी गोंय आनी मुंबयचो जो मनीस आसा थंयचो स्थानीक मनीस ताका थोडेशे ताणें एक सुशेग दिलो, ताका एक सुरक्षा दिली। गोंयच्या पुलिसाची आतां हीच जबाबदारी आसा, तांणी अशा गुंडांचेर कठोर कारवाई जितली जाता तितली करपाक जाय आनी तांणी एक भुमिका घेवपाक जाय। राजकारण्यांकूय तांणी सांगपाक जाय, राजकर्त्यांकूय तांणी सांगपाक जाय की आमी काम करता, तुमी आमच्या कामात हस्तक्षेप करूं नाका, आमकां थोडीशी मोकळीक दिया, आमी आमचें कर्तव्य आमची भुमिका आमी बजायता। इश्टानो, हो एपिसोड जर तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा आनी तुमचे जी मतां आसा ती कमेंट बॉक्सांत आमकां जरूर कळयात। हांव हांगाच थांबतां, विशय खूब मोठो आसा आनी तुमकां आमकां सगळ्यांकूच त्या विशया विशीं चिंता आसा। सरकार खंय तरी हें आयकतलें अशें आमी आस्त मनांत बाळगयता आनी आजचो विशय हांगा थांबयता। देव बरें करूं। नमस्कार।